आनी हो नवरो येवंचो आसा आमकां व्हरोंक आनी आमचें रुपांतर जातलें. आमी मरण आसतना आमकां तो वयर व्हरतलो. जे भाशेन जेजू मेलो आनी जिवंत जालो. जेजू मेलो, जिवंत जालो. ती कूड ताका मातयेक दिवंक पडोंक ना, पूण ती कूड घेवन तो उंच गेलो, ट्रान्सफर जालो, ट्रान्सफिगर जालो, चेंज जालो. ती बॉडी ताची रुपांतर जाली. आनी जेन्ना जेजू येतलो त्या दिसा आमची कूड रुपांतर जातली. आमची कूड नवी जातली, ओत्मीक जातली. आनी आमी मरण आसतना उंच येतली. आमचें आत्म्याचें पुनर्जीवनपण जातलें. हालेलुया. आनी जी मेल्लीं आसा बावडतान, हजार वर्सां जावन आयज गेल्लीं आसा, 2000 वर्सां जावन 2020 वर्सां जालीं, जी बावडतान मेला जेजू क्रिस्ताच्या, तांकां फोंडान घातलेलीं आसा, पुल्लेलीं आसा, तांची आडां जालीं, माती जाली, गोबर जालो. ज्या जाग्यार तांकां पुल्लेलीं, ज्या जाग्यार तांकां शिमितीन घातलेलीं, त्याच जाग्या वयलीं जेजू येता त्या दिसा वाऱ्याचेर, कुपांचेर, मोडबाचेर, त्या दिसा बावडतान मेल्लीं जेजू क्रिस्ताच्या त्याच फोंडांतलीं, ज्या जाग्यार तांकां घातलेलीं, पुल्लेलीं, त्या जाग्या वयलीं ती पोत्तून बाई सतल्यान उंच येतली, सर्गार वयतली. नवी कूड ताका मेवतली. त्या दिसा तांकां नवी कूड मेवतली, सर्गीची कूड मेवतली, जी केन्नाच आनी पिड्यार जायना पळय तसली कूड मेवतली. आनी आमकां सगल्यांक असली एक कूड मेवतली जी केन्नाच पिड्यार जायना. जेजू येवच्या पयलीं आमी मरत जाल्यार ही कूड आमची माती जातली. जेजू येवच्या पयलीं आमी मेलीं जाल्यार ही कूड माती जातली. किडे खातले, वावत खातले. हालेलुया. पूण ज्या जाग्यार आमकां पुल्लेलें आसतलें, ज्या जाग्यार आमी आसतलीं, त्या जाग्या वयलीं जेजू येता त्या दिसा मोडबाचेर आमी थिंगासरल्यान बाईस सोदतलीं. त्या फोंडान न्ही बाईस सोदतलीं, त्या फोंडान आमी केन्ना हाडचें ना. हालेलुया. ही आमची खात्री, हो आमचो भरोसो, हो आमचो फुडार. पूण आमी जिवीं आसा पळय तीं सगलीं जेजू येता त्या दिसा आमी जिवीं आसा जाल्यार ही कूड मरण आसतना, हाची माती जायनासतना, ही वावत खायनासतना, ही मातयेक लायनासतना, फोंडाक लायनासतना ही कूड रुपांतर जातली आनी उंच वेतली. आनी ती केन्नाच आनी काबार जावचें ना, पिड्यार जावचें ना. ती कूड पिड्यार जावचें ना. असलें एक ठिकाण तुमकां तयार केला, असलें एक राष्ट्र तुमकां तयार केला, असलो एक देश तुमकां तयार केला, असली एक सिटी तुमकां तयार केला. म्हज्या बापाच्या घरान पुष्कळ सुवात्यो आसात आनी हांव येता तुमकां सुवात तयार करूंक. आनी सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो तुमकां व्हरोंक. जंयसर म्हजो बाप आसा, जंयसर हांव रावता थिंगा तुमी रावची. John chapter 14 verse 1 verse 2. हालेलुया. हांव येता म्हज्या बापाच्या घरान, हांव येता. आनी पेद्रू म्हणटा, सायबा तूं खंय येता, पळय तें आमी नको, इल्लें वाट कोणा भशेन जाणा जातलें हांव. आनी जेजू म्हणटा, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. वाट स्वर्गार वचपाची, वाट साल्वोसामाची, तारुणाची, जिवीत मेळपाची, सुटका मेळपाची, पेकोवणी मेळपाची, बेसांवां मेळपाची, सगळे भशेची वाट जेजू. जेजूच सत एकूच, सत एकूच जेजूच, ताच्या भायर सत ना. बायबल सत, सताची वाट, उजवाडाची वाट. जायतें कितें ह्या संवसारान आसा, धर्म, चाली, रिती, मनशांनी करून दवरलेलीं पुस्तकां, बरोवन दवरलेलीं पुस्तकां, हें सत न्हय. ती सताची कॉपी. सत बायबल, सत जेजू, तातूंतलें जायतें कितें कॉपी मारून मनशांनी घडयल्लीं आसा आपलीं पुस्तकां. पूर्ण सत थिंगाणा, डुप्लिकेट सत तें जेजू एकलोच सत. वाट, सत आनी जिवीत
तो जिवो आसा आनी जिवीत दिता तो तोच जिवीत वाट सोत आनी जिवीत तोच तुका जिवीत जाय तें जिवीत आतां हांवें सांगलां पळय तें ही कूड मरोनासतना स्वर्गार पावतली मेल्ले कुडी माती गोबर जाल्लेले उठ्ठल्यो नवी कूड मेवतली जिवीत दितलो तो जेजूच ताच्या भायर आनी दुसरो ना वाट सत आनी जिवीत तो एकलोच ताचें नांव जेजू क्रिस्त येवचो आसा पळय तो एकलोच ताचें नांव जेजू क्रिस्त मरोन पुनर्जिवंत जालो तो एकलोच जेजू क्रिस्त हालेलुया मरणांक हारायलें तो एकलोच जेजू क्रिस्त ह्या मरणा मुखार सगळे हरवले ह्या पातका मुखार सगळे हरवले सगळ्यांनी पातकाक डिमी मोडली सगळे पातका मुखार पडले पातकान हरायले पातकान सगळ्यांची डिमी मोडून आपल्याक नमस्कार करून घेतलो मरणान सगळ्यांक हरायले मारून उडयले पूण एकलो आयलो स्वर्गांतल्यान आयलो देवाचो पूत आयलो ताचें नांव जेजू क्रिस्त ताणें पातोक नासतना जुलूम घेतलो पातकान जुलूम घेवंक ना पातका विरेन पातोक कसलेंच पातोक नासलें सगळ्यांचें पातोक आपल्याचेर घेतलें आपूण पातकी कसो जालो आपलें पवित्रपण मनशाक दिलें आपूण दुयेंत जालो आपली पेकोवणी आमकां दिली आमचे शिराप आपल्याचेर घेतले आनी आमकां बेसांवां दिलीं आमचें मरण आपूण मेलो आपलें जिवीत आमकां दिलें आपूण लजेक पडलो आमकां मान दिलो बाबा आशिल्लो पयस जालो आमकां बाबाचे वेंगेन घातले पातकाच्या मुखार सगळे हालोवले पातकान सगळ्यांक हालयले हारायले उडयले बुडयले तोडले पूण एकटो आयलो आंकवारे समें पातका विरेन जल्मलो पातका विरेन जिवीत जियेलो पातोक नासतना जिवीत जियेलो पातकाचेर ताणें अधिकार केलो पातकान तो पडोंक ना पातकान ताका हारोवंक जावंक ना फोंडान ताका धरूंक जावंक ना पातकान ताका हारोवंक जावंक ना पातोक ताच्या भितर येवंक जावंक ना पातोक ताच्या भितर येवंक प्रयत्न करतालो पातकाचो जीव पातकाचो स्पिरीट ताच्या भितर येवंक वावुरतालो पूण पातकाचो जीव पातकाचो स्पिरीट ताच्या भितर येवंक जावंक ना ताणें पातकाचेर अधिकार केलो पातकाक ताणें तोडून मोडून उडयलें सैतानाची राजवट ती ताणें हालयली बिगडायली पातोक ताच्या मुखार डिमी मोडली पातकान सैतान ताच्या मुखार पॅरलायज जालो सैतानान जायतो प्रयत्न केलो ताका पातकान उडोवंक म्हणून जेजू हारोवंक ना जेजू कोणाच्यान हारोवंक जावंक ना पातकाच्यान हारोवंक जावंक ना मरणाच्यान हारोवंक जावंक ना फोंडान ताका धरूंक जावंक ना आमचे शापाय येवन गेले मरोन गेले फोंडांतले ते भायर तांकां सरोंक जावंक ना फोंडान ताका दामून दवरले देंवतरान सैतानान ताका दामून दवरले इफेनान दवरले पूण जेजू आयलो कैद्यांची सुटका करून ताणें परगटलें आनी कैद्यांची सुटका परगटलें ताणें जिवीत परगटलें ताणें पेकोवणी परगटली हालेलुया ताणें बेसांव परगटलीं ताणें उजवाड परगटलो आनी आयज हो उजवाड आमकां मेवता आनी तुका आनी म्हाका मेवला आनी आमच्या जिविताचो काडूक नांद जावन गेल्लो आसा आमची दुयेंसां नांद जावन गेल्लीं आसा आमच्या जिविताचेर अधिकार करताले सैतान तें नाच जावन गेल्लें आसा तुंटोन पडलें आसा पातकाची डिझायर वो पातकाचो फोर्स आसलो तो तुंटोन पडलो आसा पातक आतां वीक जाल्लें आसा देखून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्यान पातकाक हारोव येता पातकाचेर जैत व्हरो येता कित्याक ताणें जैत व्हेलें ताणें पातकाक हारयलें देखून आय कॅन डू ऑल थिंग्स इन क्रायस्ट जीसस हू स्ट्रेंथन्स मी वी कॅन डू ऑल थिंग्स इन क्रायस्ट जीसस हू स्ट्रेंथन्स अस ताणें पातकाक हारयलें देखून ताणें पातकाचेर तो उंच चडलो देखून अधिकार केलो देखून आयज ताच्या नांवान ताका मानतलो ताच्या सोयरेगोतीन चलतलो ताच्यानूय जेजू क्रिस्ताच्या बळान सगळें कितें करूं येता म्हूण देवाचें उतर सांगता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड फिलिपियन 4:13 आय कॅन डू ऑल थिंग्स इन क्रायस्ट जीसस हू स्ट्रेंथन्स अस आमच्यांनी सगळें कितें करूं येता आमच्यांनी करूं येता असलीं कामां जी मनशांक सजमावचें ना मनशाच्या नदरेक
मनशाच्या मोनाक पावना तसलें कितें, सजमोना तसलें कितें, तसले मिलाग्र्यो, तसलीं उत्सोर्यां, तसलीं अजापां तो कोत्ता. हालेलुया. कित्याक तो पुनर्जीवन जालो आनी तो पुनर्जीवन जावपाचो फोर्स तो आत्मो देवाचो आत्मो ताका पुनर्जीवन करतलो आत्मो देवाचो. हो तो देवाचो पावर आयज अवेलेबल आसा त्या खुर्सार म्हणजे ताच्या मरणा उद्देशी आयज व्हांवता ती पदवी, तो पावर जो आशेता, ताणेता, भुकेता ते पदवेक, त्या पावराक घेवंक सोदता, ते मिलाग्र्यो करपाचो पावर आनी पदवी ताका मेवता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. कोणूय जावं, हालेलुया. जो मनीस जेजू फुड्यान येतलो ती पदवी आनी पावर ताका मेळोंक लागता. जरी तो तूं डिजायर कोत्ता, हांव उडयता वो सोदता ती पदवी, जेजू कोणेन मागता जाल्यार ती पदवी तुकाय मेवता. हालेलुया. आनी तुज्यानय असलीं ओचोरयां, मिलाग्र्यो आनी कामां करूं येता. पयलें म्हणल्यार पातकाक हारों येता आनी दुसरें मागीर तुज्यानय पवित्रात्म्यान बरोवन असलीं ओचोरयां, असलीं कामां करूं येता जीं आपोस्तलांनी केलीं, शिसांनी केलीं, सातां भक्तांनी केलीं. जेजून केल्या उपरांत तांकां दिलो पावर ताणें केलें आनी आयज ती पदवी अवेलेबल आसा. आमकां सगल्यांक तोच आत्मो दिता, तोच पवित्र आत्मो दिता आनी आमच्यांनी असलीं करूं येता कामां, मिलाग्री, उत्सोर्यां जे मनशांक, जे मोनाक सजमोंक लागून पावचें ना, मनशाची मोत तिका पावना, मनशाची गिन्यान तिका पावना, ताका एक्सप्लेनेशन आसचें ना. हालेलुया. असलीं कामां जंयसर मनशाचे दोळे पावना, जंयसर मनशाची सजमेकाय पावना. हालेलुया. कोणा भाशेन लोंगडे उडटा काय, कोणा भाशेन मेल्ले जिवे जाता काय, कोणा भाशेन मनशाचे किडनी नोय जाता, कोणा भाशेन नासलेले पार्ट्स मनशाक तयार जाता ऑटोमॅटीक. देवाचे पदवेन, देवाच्या पावरान, देवाच्या आत्म्याक लागून तो आत्मो येवन कामां करूंक लागता. कोणा भाशेन आमी पळयता पयशे जाता, कॉयन जाता, नोटी जाता, हें सगलें ताच्या पुनर्जीवनपणाचो फोर्स, पावर, तो पुनर्जीवन जालो देखून ती शक्ती पयलीं नासली. जेजू पयलीं नासली पुनर्जीवनपणाची शक्ती. पुनर्जीवन जालो पळय तो एकलोच जेजू, जो आनी केन्नाच मरोंक ना. ताच्या पयले इलायजान जिबे केले मनशाक, वो जेजून जिबे केले, ते जिबे जाल्ले पोत्तून मेले. जिवे जाल्ले थोड्या तेंपान, थोड्या वर्सांनी पोत्तून मेले. पूण जेजू मेलो, एकलोच उठलो आनी आनी उंच गेलो, स्वर्गार गेलो आनी केन्नाच आनी मरोंक ना. आनी तो केन्नाच मरोना. आयज आसा कितलेच पावटी संवसारान आसा, विजीट कोत्ता म्हण नांव, पूण संवसाराक विजीट कोत्ता, जायत्या जाणांक विजीट कोत्ता, जायत्या जाणांक भेट दिता, जायत्या जाणांक दर्शन दिता, जायत्या जाणांच्या मुखार एपियर जाता, जायते म्हण उलयता, विजीट कोत्ता अशें म्हणना, पूण एक एनकावंटर तांकां मेवता. जेजू आसात ह्या संवसारान, सदां आसतलो म्हण ताणें सांगलां. हो संवसार सर्वपर्यंत हांव तुमच्या बरोबर सांगता आसतलो म्हण सांगलां. म्हणजे तो आसा, सदां आसा, सगल्या वेळार आसा. उलो मारतल्याक सगल्या वेळार हाजीर आसता तो. दिश्टी पडना जायत, पूण कांय जाणांक मेवता, दिश्टी पडटाय. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू एके भाशेन स्वर्गार गेलो, पूण स्वर्गार आसतनाय ह्या संवसाराचेरूय आसा, सगळे वेळार आसा, आमच्या मदीं आसा. तो म्हणटा 2 जाण 3 जाण म्हज्या नांवान एकठांय जाता त्या त्या जाग्याचेर हांव आसतलों. आयज आमच्या मदीं जेजू आसा. आमचो हात पावचो ना ताका, आमचो हात लागचो ना ताका, आमचो हात आमच्या थिंगा पावोंक आमच्यांनी जायना, वा आमची सोजमेकाय थिंगा पावना, आमच्या गिन्यान थिंगा पावचें ना, आमच्या दोळ्यांनी दिश्टी पडचें ना. पूण आमच्या मदीं आपल्या आत्म्यान सगल्या वेळार भोंवत आसता. देखून आसा थिंगा आमी बसून आसा थिंगा जायती बरी जाता. आसा थिंगा तुमचें दूख नान जाता, कित्याक तो तुमच्या मदीं भोंवता, काम करता, हात लायता. आनी तुमचें दुयेंस आसना, तेजी पेन आसना, फाटीची दूख आसली नान जावन येता, दोळ्यान दूख आसली दोळ्यान दिश्टी पडोंक लागता. कित्याक तो आसा देखून आनी आमच्या मदीं रावता, भोंवता, आपल्या आत्म्यान ते मिलाग्री जावंक लागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तो पुनर्जीवन जालो. हालेलुया.
आनी आयज आमच्या मदें आसा. हालेलुया. तर सगळ्यांक तुमकां आय विश यू वन्स अगेन हॅपी इस्टर हांव म्हणचें ना पूण हॅपी रेजरेक्शन डे अशें म्हणटा हांव. हालेलुया. हॅपी रेजरेक्शन डे तुमकां सगळ्यांक. तुमच्या घरांनी कशें ह्या जाग्यार आसलेलीं आमची बाबिणां हॅपी रेजरेक्शन डे. हालेलुया. खुशाल बरी जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणाचो दीस आमी उगडास करता, सेलेब्रेट करता आनी देवाक आर्गां दिता. तो मेलो देखून आमकां म्हणजे तो मेलो म्हणल्यार आमचें मरण मेलो. आमी मरतलीं अशें आमची कूड मरतली पूण जेजू येता पळय तेन्ना आमी आसा जाल्यार ही मरचें ना, ही नवी जातली आनी उजवी येतली. हालेलुया. म्हणजे तो आमचें मरण मेलो आमकां आनी मरण ना, जिवीत मेवला. आय एम द वे द ट्रूथ एंड द लायफ. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. हालेलुया. तर सगळ्यांक तुमकां हॅपी हॅपी रेजरेक्शन डे. हॅपी रेजरेक्शन डे. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या आयज करीत ह्या दिसाक देवान तुमकां आशिर्वादीत करूं, देवान तुमची दारां उक्ती करूं म्हणून मागता हांव. देवान तुमची दारां उक्ती करूं आनी घडना आसलेलीं कामां वचलीं आनी कठीण आसलीं कठीण अशें तुमकां दिसता तसलीं कामां देवान आपले पदवेन पुनर्जीवन जाल्ले पदवेन करूं म्हणून हांव मागता हांव. आनी असले असले मिलाग्रे तुमकां करून देवान दाखोवं. तुमी अजाप जातलीं, तुमी तोटाकतलीं, तुमी सरप्रायज जातलीं आनी तुमचें जिवीत आशिर्वादीक जावं दी म्हणून मागता हांव. जायते जाणांक जेजू आयलो उजवाड जावन सगल्यांक उजवाड दिलो. जेजू आयलो एक खुशाल कांयचो संदेश जावन सगल्यांक खुशालकाय वांटली, पेकोवणी वांटली. हालेलुया. दुबड्यांक ग्रेसकाय वांटली. हालेलुया. आनी आयज ही पुनर्जीवनपणाची शक्ती व्हांवता ह्या संवसाराचेर देखून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान डिलिव्हरन्स जाता, पेकोवणी जाता, मिलाग्रे जाता. आनी आयज तूं आवडेत जाल्यार ते शक्तेक तो ते शक्तेचो पवित्र आत्मा तुमकां दिता. हालेलुया. ताणें म्हटलां आनी निमाण्या वेळार आनी निमाण्या दिसांनी शेवटाच्या वेळार हो म्हजो पवित्र आत्मो हांव सगल्यांचेर पाठयतलो, सगल्यांचेर धाडटलो. तुमच्या पुतां धुवांचेर upon your sons and upon your daughters and they will prophesy. आनी ती बाकितां करतलीं. तुमी पदवेन बसतलीं, तुमी शक्तेन बसतलीं, तुमी पावरान बसतलीं जेन्ना हो पवित्र आत्मो स्वर्गांतल्यान तुमचेर देंवतलो. तुमी आसा तशीं केन्ना उरचें ना. तुमी नवीं जातलीं, डिफरंट जातलीं आनी हो संवसार तुमी हालयतलीं एकाच नांवान, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, पवित्र आत्म्या उदेशी. हालेलुया. तुमी ताची गवाय जातलीं सामारियाक, हालेलुया, जेरुसलेमाक आनी संवसाराच्या सगल्या कोणशांचेर. अपोस्तल मरून गेले, शीस मरून गेले, सांत भक्त मरून गेले, पण आयच्या काळाची, आयच्या दिसाची आमी सांतां भक्तां आमी ताचे गवाय. देखून जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची, ताच्या जल्माची, ताच्या जिविताची खबर घेवन आमी मुखार वचोंक गरज. आमी ताचे गवाय जावंक गरज. ह्या संवसाराक आमी तो संदेश दिवची गरज. आमी वचना जाल्यार कोण वेतलीं, आमी सांगना जाल्यार कोण सांगतलीं. आमी ताका गवाय जायना जाल्यार ह्या पुनर्जीवनपणाची, ह्या जेजूची गवाय आमी जायना जाल्यार कोण जातलीं. शीस मेले, सांत भक्त मरून गेले, ते बरे गवाय जाले. ताणें परगटलो जेजूक, ताणें आपली रेस फिनिश केली, आपली रेस ते बरे भाशेन धांवले, ताका दिल्लें काम बरे भाशेन ताणें पुरें केलें. आनी आयज शेकडे वर्सां जावन पासार जायत गेलें हें कॉलिंग, हें कॉल पासार जायत गेलें आनी मनीस देवाचें काम करीत गेले. आनी आयज आमी आसा तें काम आमी करुया.
आमी करूंक जाय. हालेलुया. आनी आमी जावंक जाय तो एक उजवाड दुसऱ्यांक. आमी जावंक जाय ते शिस्त एक दुसऱ्यांक. आमी जावंक जाय ते आपोस्तल दुसऱ्यांक. ह्या काळाचे आमी जावंक जाय संदेश परगटणार एक एकली. हांवूच न्हय, सगल्यांक तोंड आसा, सगल्यांनी जेजूचें नांव दुसऱ्यांक सांगची गरज. हालेलुया. नाजाल्यार तुका देव तोंड दिवचो नासलो. कित्याक तुका तोंड दिला? जेवंकूच न्हय, पूण ताचें नांव, रोचणाऱ्याचें नांव हो संवसार कोणें रोचलो, कोणें घडयलो, कोण कशें पातकान मनशान पातक आदारलें, कशें पातकाक लागून तो क्रूस घेवन गेलो, कसो तो ताणें आपल्या आंगार गाये घेतले, शापकांचो मार घेतलो आमच्या गुन्यांवाक लागून, आमच्या करण्याक लागून ताका शापकांचो मार पडलो आनी सगलें ताणें घेतलें. जाल्यार हो संदेश जो आमचो बापूय मेला, त्या क्रुसार मेलो आमचो बापूय, त्या बापायचें आमी नांव लिपोवन कित्याक दवरतलें? हांव आमच्या बापान बरें केल्लें आसा आमकां. आमच्या बापान कितलें केल्लें आसा आमकां. खांदार तो क्रूस घेवन तो दोंगर चडोवन गेलो. हें बापाचें बरेंपण आमी कित्याक लिपोवया? आमी आमचें वस्तू आनी आमचें व्हडपणां आमी कितल्या जाणांक सांगत भोंवता आसतलीं? आमचीं व्हडपणां आमी कितल्यांक सांगता? म्हाका हें आसा, म्हाका तें आसा, म्हाका हो वडकोता, म्हाका तो वडकोता, म्हाका हो गुंड आसा म्हाका कडेन, म्हाका तो मनिस्टर आसा, हो म्हाजो फ्रेंड, तो म्हजो फ्रेंड. आमची व्हडपण आमी कितल्या जाणांक सांगूंक भोंवता आसतलें? आमच्या बापान तो क्रूस घेवन तो दोंगर चडोवन गेलो. ती सारी 9 चापकां ताचेर पडलीं, ताका पिंजलो, ताका मांस लागून ती ओडून काडलेलें, रक्ताचो वाव देंवतालो. तो क्रूस घेवन तो दोंगर चडलो. हें बरेंपण ह्या बापायन, तुज्या बापायन, म्हज्या बापायन तुका म्हाका केला. हें बरेंपण कित्याक लिपोवन दवरचें? हें कित्याक पेटयन दवरताय आमी? हें कित्याक आलमारीन घालून दवरता हांव? आनी आमचीं व्हडपणां सांगत आमी भोंवता. जाल्यार ताणें आमकां हो सर कित्याक दिवचो? हालेलुया. आर्गां तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. आमी फेस्तांच करूंक उरलेलीं आसा, आमी पार्ट्योच करूंक उरलेलीं आसा, आमी सेलेब्रेशनांच करूंक उरलेलीं आसा. जायते जावन ओरोसभर ताका देवाचो उडास जायना. फकत एक क्रिसमस आयलें आनी इस्टर आयलो, गुड फ्रायडे आयलो, तेन्ना ताका देवा उडास येता. वर्साक एक फावट ते मागीर भेट करूंक येता देवाक. हॅपी इस्टर आनी मेरी क्रिसमस हे 2 दीस उडास येता तांकां. दर एका दिसाक आमचें सेलेब्रेशन जावंक जाय. कितें सेलेब्रेशन? ताका प्रेज करप, ताचें नांव वयर उबारप. देखून दर एका दिसा आमी जिवंक जाय आमचें जिवीत ताका प्रेज करपाचें जिवीत, ताका वाखाणपाचें जिवीत. न्हय एक दीस येतलो म्हूण वर्साक क्रिसमस आनी आमी इगोर्जेन येतलीं. एक दीस येतलो फ्रायडे, गुड फ्रायडे, इस्टर, आमी तेन्ना इगोर्जेन येतलीं. बापाचें नांव कित्याक आनी केन्ना आमी प्रेज करतलीं? केन्ना वयर उबारतलें बापाचें नांव? ज्या बापान गाये घेतले. हालेलुया. कोयते मारलेले भाशेन ताचेर कोयते मारता. एका मनशाचेर जर कोयते मारले जाल्यार कितें जाता? ते चापकां कितें आसलें? ते हूक आसले, ताका हूक गोरे आसले. ते चापकां बेश्टे नासलें. ते एक चाबूक मारप म्हटल्यार ताका गोरे आसले, हूक आसले. ते पिंजोवन काडटालें. सगळें मांसूच ज्या जाग्याचेर पडटा थिंगासर बुराक जातालो आनी आख्खेंच ओडून येतालें. हें बापान, तुज्या बापाक मार पडला. कोणूच आपल्या बापाक मार पडला जाल्यार वगीर रावत काय? कोणूय आपल्या बापाक मारता जाल्यार वगीच रावतलो काय आनी पडयतलो? कोण आपल्या बापायक मारता जाल्यार वगीच बसून पळयतलो काय? ह्या बापायन तुजो मोग केलो, ह्या बापायन म्हजो मोग केलो.
एक चापूक ताका पडोंक ना. ते दिसांनी 9 चापकां ताचेर पडली. ते दिसांनी 9 चापकां. कितें जालें आसतलें ताचें? कितें जालें आसतलें ताचें आंगाचें? कुडक्यान कुडके ताचे ओडून काडलेले. मांस अशें लांबतालें आसतलें. एक मनीस म्हणून तो वळखोंक मेळनासलो. जानवरांक मारता ते भशेन ताका मारलेलो. ह्या मोगाड बापान तुज्या पासत म्हज्या पासत त्या क्रुसाचेर बलिदान केलो. बलिदान जालो. हाताचेर ते किडे नियाडात. तुमचे हात पडयात ह्या वेळार. तुमच्या हाताचेर जरी तर किडे मारले जाल्यार कितें जातलें? तुमचे पांय एकठांय करून तांकां किडे टोपले जाल्यार हातोड्यान मारले जाल्यार कितें जातलें? असलो मोग ताचो मोग बदलो ना. ताचो मोग इटर्नल. सारको ताका पिंजलेलो. पिंजून काडलें ताचें मांस. एक तेंबो व्हरोंक ना एके भशेन ताच्या आंगान ताचे कुडीन रक्ताचो वाव देंवतालो. ह्या बापान तुजो म्हजो मोग करूंक तयार जालो हें घेवंक, बगूंक, हें सोंसूंक. तापटांचो मार, फोंटांचो मार, लिती उडयली ताचेर, कांटे घातले, कांट्याचो मुखूट घातलो ताका. दांड्यांनी मारताले आसतले ताका जानवरां भशेन. हो ताचो मोग. तो तुजो मोग कोत्ता. तो तुजो मोग कोत्ता. केन्ना चिंतनाका तो तुजो मोग करिना. केन्ना चिंतनाका तुजो कोण ना. एक असलो आसा बापूय जो ताची वेंग सगल्या वेळार ती वेंग उक्ती आसा. त्या क्रुसाचेर आपले हात ते उक्ते करून तो संवसाराक आपयता. मोग जावं ताका मोग तो मेवता. केद्याय वेळार येयलो जाल्यार ताचे वेगेन तो कम्फर्ट मेवता. बापा, आमच्या तुका कांयच दिवंक जायना. पण दर एका दिसा तुका आमी दोनया वाकडणी दिवंक सोदता. हांव आमच्या लागीं कांयच ना तुका आनी दिवंक. बापाचें नांव आमी कित्याक म्हण फाटीं दवरतलें हांव, लिपयतलें हांव. कित्याक एक दीस आनी 2 दीस आमकां उडास येता ताचो. आमची ओडपणां सांगता हांव आमी दुसऱ्यांक. पण ह्या बापाचें ताच्या मोगाचें व्हडपण आमी कित्याक दुसऱ्यांक सांगून हाटीर रावता. सांगल्यार दुसऱ्यांक तांचेंय बरें जातलें. बापाचो मोग दुसऱ्यांक सांगात, दियात. तांकांय कळोन दी की तांकांय एक बापूय आसा. ज्या बापायक ती ओळखना, ज्या बापान ताचो इतलो मोग केलो आनी क्रुसाचेर बलिदान जालो. ह्या संवसारान जायतो मेजूंक जायना तितलो लोक आसा जे त्रासांनी आसा, कश्टांनी आसा, विलाप करता, रडटा, निराशे आसा, हारलेले आसा आपल्या जिवितान, व सुइसायड करपाचे आसा, रिणांनी बुडलेले आसा. तांचो कोणूच ना. ते आपलो जीव काबार करचे आसा. आनी ह्या बापाक आमी ओडकल्ली मनशां, ह्या बापाचो मोग आनी हो बापूय आमी ताका दिवंक कित्याक म्हण हाटीर रावता. एका वेळार आमकांय कोणें हो बाप दिलो, ह्या बापाची ओळख दिली. आमी बाप नासतना कशें जियेतालीं. आमी जियेतालीं इग्नोरंटली. आमकां जाय तशी आमचीच खुशी करीत वेतालीं. पण कोण तरी आयलो आमच्या जिवितान आसतलो. ताणें आमकां हो बाप दिलो, बापाची ओळख दिली, बापा बद्दल सांगलें, ताच्या मोगाची आमकां घडण्यो सांगल्यो. आनी आमकां कळोन आयलें कितलो आमचो कोणें मोग केलो.
जो आमच्या आवय बापाय पण तो एकलो आमच्या पासत मेलो आनी आख्ख्या संवसारा पासत मेलो. आयज धर्मा खातीर झगडीन वता. धर्माक लागून म्हजो धर्म व्हड, तुजो धर्म ल्हान. आमी जाणा जावचें, सजमोचें. एक बलिदान केल्लो एकूच आसा ह्या संवसाराक, एकूच सोडवणदार आनी तारोक आसा, ताचें नांव जेजू क्रिस्त. दुसरी वाट ना. हें सोत आनी हें सोत जायते जाणांक नाका. खंयच्याच धर्माचो वडील कोणूच मरोंक ना आपल्या लोकां पासत. जेजू मेलो आख्खे आमचे पोरजे पासत, ह्या संवसारा पासत. आनी ताचे लागीं आसा तें गुपीत, सगळें गुपीत जें आमकां जाय आमच्या जिविताक. हालेलुया. तो तुमचो मोग कोत्ता. हालेलुया. तो तुमचो मोग कोत्ता. जेजू तुजो मोग कोत्ता बाबा. जेजू तुजो मोग कोत्ता बाबा. जेजू तुजो मोग कोत्ता भयणी. तो तुका आशेता, आवडेता. तूं केन्ना ताचे वेंगेन येवन ताका वेंग मागतलें काय ना. तो तुका मोगान भरूंक सोदता. तो तुका मोग दिवंक सोदता. जो कोण तुका दिवंक शकना. ताका कोण ना. ताचो मोग तुका अवेलेबल आसा सगळे वेळार. ताच्या कडेन यो. तो तुका बोदतलो. तो तुका बोदतलो. आर्गां तुका जेजू. म्हणया जेजू म्हज्या जिवितान ये. म्हाका तुजी गरज. तूं नासतना म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जेजू म्हजें जिवीत संपूर्ण नवें कर. संपूर्ण बदल. म्हाका तुजे वाटेन चलोंक जाय. दी म्हाका बळ. हांव चुकतां. दोनया जेजू म्हाका उबार. दी म्हाका बळ चलोंक तुजे वाटेन. जेजूच्या नांवान बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर. कर म्हजें जिवीत संपूर्ण नवें. म्हज्या घराब्याक ब्लेस कर देवा. म्हजे फॅमिलीक ब्लेस कर देवा. बापा दे म्हाका काडीज मोगाचें तुजे भाशेन. तुजे भाशेन हांवें दुसऱ्यान पडोवंक. तुजे भाशेन दुसऱ्यांक हांवें पडोवंक. पवित्र आत्म्या म्हाका नितळ कर. म्हाका नितळ कर. तुज्या पुनर्जीवनपणाची शक्ती म्हजेर धाड. म्हजें काळीज नवें कर. म्हज्या काळजाची नवसरणी कर. हालेलुया. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. म्हज्या जेजू म्हाका तूं जाय. म्हाका तुजी गरज. तुजे शांतीन म्हजें मन भर. तुजे शांतीन म्हाका भर. पेकोय म्हजी कूड. जेजू तुज्या नांवान म्हजी कूड पेकोवंक दी. पेकोय म्हजे गाये. म्हजी पिडा. म्हजी दुयेंसां. जेजू हांव सुटका घेता.
हांव शांती घेता पवित्र आत्म्या म्हाका नवो कर जेजूच्या नांवान हालेलुया स्वर्ग उक्तो कर देवा म्हजी मागणी आयकून घे देवा आयज ह्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक म्हजे विलाप आयकून घे देवा हालेलुया थँक यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड हालेलुया बऱ्या देवा खऱ्या देवा जिव्या देवा म्हजी मागणी तुज्या मुखार पावूं दी हालेलुया हार गा तुका जेजू थँक यू लॉर्ड हालेलुया तुमचे घरा बी ब्लेस जावं दी म्हणून मागता हांव तुमचे फॅमिली ब्लेस जावं दी म्हणून हांव मागता ओडती ओडती खावा देवान तुमच्या जिवितान करचें म्हणून हांव मागता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आर्गां तुका जेजू तुज्या कुर्साच्या मरणा पासून हांव तुका आर्गां दिता तुज्या कुर्साच्या मरणा पासून हांव तुका आर्गां दिता तुज्या एकट्या गाया पासून हांव तुका आर्गां दिता म्हजे पासून कुर्सार मेलोय म्हूण हांव तुका आर्गां दिता म्हज्या बापा तुवें म्हाका सणोवंक ना तुवें म्हाका सणून घालोवंक ना तुवें म्हाका सोडूंक ना कितलो तुजो व्हड तो मोग देवा तो म्हजो मोग कोत्ताय तो म्हजो मोग कोत्ताय देखून आमी एकामेकाचो मोग करुया देखून आमी एकामेकाक लागीं घेवया वेंगोवया ताणें आमकां वेंग मारली त्या कुर्साचे दोनूय हात करून ताणें आमकां वेंग मारली त्या कुर्साचे ताणें आमकां बक्षिली आयज आमी बक्षिया आनी आमचें जिवीत ब्लेस जातलें बेस्ट जातलें हालेलुया आयज जितलें बोगसणें व्हांवतलें तितलें आमच्या जिवितान बेसमां व्हांवतलीं आमी घेवन रावता तितलें बारीक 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 कितें आमी घेवन रावता तितलें आमच्या मनान आमची बेसमां आमी ताल्या मारून दवरतलें आमची बेसामां आडोवन दवरतलें बोगसणें व्हांवता तितलें तुमकां बेसामाचीं दारां उक्तीं जातलीं तुमच्या घराब्यांत तुमचे फॅमिलीक बेसामाचीं दारां उक्तीं जातलीं Bless them abundantly, Lord. Cover them with your glory. Answer them from heaven above, my Father. बाबा तूं तांचो कितलो मोग कोत्ता बापा तूं तांचो कितलो मोग कोत्ता घराबे हे फॅमिली आमकां पळयता आसतना युट्यूबाचेर लोकांक तूं तांचो कितलो मोग कोत्ताय बापा आनी आयज ताचे प्रेज तूं आन्सर कोत्तलो बापा तांकां तूं सोडचो नाय बापा ते त्रासांनी तूं तांकां सोडचो नाय तांच्या कश्टांनी तांचे पिडेन तांच्या गायांनी तांच्या वडवड्यांनी तांकां तूं सोडचो नाय देवा बापा बापा ते गराबे उजवाडान बरो निमणो मागता देवा ते गराबे पेको निमणो मागता हांव तांची कामां जावं दी म्हणून मागता हांव बापा तुज्या पुनर्जीवनपणाचे शक्तेन बापा ते सगळें बदलनी
त्या फोंडा वयले तांचे फातर वसोनी देवा आयज रातीक आयज ह्या सांजेच्या वेळार हांगा पळयतलीं युट्यूबाचेर तांच्याय फोंडा वयले तांच्याय जिवितांतले आडकडेचे फातर ते वसोनी देवा तो फोंड तुजो उक्तो जालो तो फातर कुशेन सोल्लो तो फातर कुशेन सोल्लो देवा आयज तांकां देंवचारान घातलेले आडकडेचे फातर तांचे वाटेंतले आयज कुशेन सरोनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तांचे आडकडेचे फातर कुशेन सरोनी देवा आयज तांचे वाट उक्ते जावं दी आनी ती पेखोवन दी देवा ती ब्लेस जावं दी वय सरोनी बापा स्वर्गात तावन तुजो हात विस्तारून तांचेर ह्या वेळार पेकोणेचो हात धर बापा पेकोय तांच्या भुरग्यांक ल्हान तशें व्हडांक तांकां पेकोय देवा ते कुर्साचे किड्यांचे गायांनी तांकां पेकोय देवा तांची बिरान वचों दी न्हीद पडनासलें न्हीद पडों दी देवा ते घरांचेर आयिल्ले माल्लिसांव आनी ओद्रस आयचे रातीक वसोनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान वसोनी देवा हालेलुया ब्लेस कर देवा ही पुनर्जीवनपणाची दुनिया शक्ती तांचेर व्हांवन आनी जेजू म्हणटा John chapter 11 verse 25 verse 26 Hallelujah आनी जेजू आपल्या उतरान कोणा भाशेन आमी पळयता लाजारोसाक मेल्ल्या फुडाणे जिवन केलो 4 दीस ताका जाल्ले फोंडान म्हण ताची कुडीक किडे पडोंक ना ताची कुडीक वास मारूंक ना ताची कूड कुसोंक ना कित्याक जेजू आपले वाटेक आसलो आनी जेजू येता म्हटल्यार चलोन येता म्हटल्यार इतल्या पयसल्या गांवांत तावन लाजारोसाक जिवो करूंक पयस तावन चलोन येता आसतना लागून जेजूच्या पावलांचो आवाज कसो पावलांचो आवाज चलोन येतालो जेजू कितल्या दिसांची वाट हांव नको ओ 4 दिसांची वाट ओ कितल्या दिसांची वाट हांव नको पूण ताचे चलोन येवपाच्या पांयाचो आवाज एके भाशेन लाजारूस मेल्लो फोंडान आसलो ताच्या कानार पडटालो वो तो आवाज लाजारूसाचे कुडीक जिवो दोत्तालो एके भाशेन की जेजू म्हणटालो राव लाजारूस जिवो राव थिंगाच राव कुसो नाका राव हांव येता तुका उठोवंक फोंडांतलो काडूंक जेजूच्या पांयाचो आवाज एके भाशेन त्या फोंडाचेर लाजारूस फोंडान आसलो थिंगा एके भाशेन तो फोंड हालयतालो ताची कूड हालयताली एके भाशेन वो किडे पडोंक दिनासले वावत पडोंक दिनासले ताची कूड कुसोंक दिवंक ना गाण मारूंक दिवंक ना जाल्यार ताच्या आवाजूच पांयाचो ताका ताची कूड कुसोंक दिवंक ना तशेंच दवरली जाल्यार ताचें उतर कितलें पदवेचें आसतलें पावरफूल आसतलें आनी ताची शक्ती कितली आसतली आनी ताच्या आत्म्याची शक्ती कितली आसतली हालेलुया ताच्या पवित्र आत्म्याची शक्ती कितली आसतली देखून जेजू ज्या जेजून सुरवातेक सर्ग आनी संवसार रचलो जाल्यार आपल्या उतर उलयलें उजवाड जावं दी उजवाड जालो स्वर्ग जावं दी स्वर्ग जालो पृथ्वी जाली
सूर्यात चंद्रेन जालो नखेत्रां जालीं मेजूंक जायनासली वस्तू जाल्यो ताच्या उतरान आनी तो होच जेजू जाणें स्वर्ग संवसार रचलेलो ओ जेजू येता लाजारोसाच्या फोंडा कडेन आनी तेंच उतर जे सुरवातेक ताणें उलयलें स्वर्ग जावं दी उजवाड जावं दी पृथ्वी जावं दी हें जावं दी आनी तें जावं दी हेंच उतर तो पोत्तून उलयता लाजारोस फोंडा कडेन येवन लाजारोस कम फोर्थ लाजारोस भायर सर लाजारोस उठोन बसता फोंडांतलो भायर सरोन येता तेच पदवी सुरवातेक स्वर्ग संवसार रचलेलो तेच पदवी तेंच उतर तोंडांतल्यान तेच ग्लोरी लाजारोस फोंडांतलो भायर येता एके भाशेन जेजू चलोन येतालो इतल्या पयस जावन ती वाट ताच्या पावलाचो आवाजूच एके भाशेन जेजूच्या लाजारोसाचो फोंडान कीड लागोंक दिनासले ताचे कुडीक कीड लागोंक दिवंक ना जाल्यार ताचें उतर कितलें पदवेचें ताजो आत्मो कितलो पदवेचो ताच्या उतरान आसा तें सगळें आसा ताच्या उतरान जायना पळय तें कांयच ना आयज हें उतर ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलें स्वर्ग जावं दी हें उतर म्हणल्यार हें बायबलाचेर आसा हें बायबलान हें ताच्या तोंडांतल्यान सरलें भायर सरलेलें उतर आनी हें उतर जर तर आयज आमी घेवन उलयलीं जाल्यार आमचें नवें जातलें सगळेंच आमची नवसरणी जातली कित्याक तें ताचें उतर तें मनशाचें उतर न्हय ताच्या उतराक आसा पदवी ताणें म्हणलें उजवाड जावं दी सुरवातेकूच उजवाड जालो लाजारोसाक म्हणलें लाजारोस भायर सर लाजारोस भायर सरलो हें उतर तेंच उतर हें बायबल आसा तें बायबलाचेर तेंच उतर तें आनी हें उतर ताचें उतर ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें आनी तें आमी उलयलें जाल्यार तेंवूय एक तोरसादे भशेन काम करता ताका दार आसा त्या उतराक दार आसा त्या उतराक पदवी आसा त्या उतराक पावर आसा सगळें नवें करून आनी तुमच्या जिवितांत कितें पोन्नें जाल्लें आसा तें नवें जातलें तुमचें नवें जातलें तुमचें जायना पळय तें जातलें कित्याक ताच्या उतराक आसा पदवी ताच्या उतराक आसा जिवीत ताच्या उतराक आसा जिवीत आनी साल्वासांव Hallelujah. If you believe, you will see the glory of the Lord. तुम्ही स्वत मानशे जाल्यार जेजू कितें म्हणटा फोंडा फुड्यान येयल्या उपरांत मेरीक आनी मार्ताक लाजारोसाच्या भावाक तुम्ही स्वत मानशे जाल्यार तुम्ही देवाची महिमा पळयतले आनी जेजू म्हणटा John chapter 11, 25, 26 Jesus said to her, I am the resurrection. I am the resurrection. हांव तें पुनर्जीवनपण हांव तो पुनर्जीवन जातलो पळय तो म्हाकाणें आसा तें पुनर्जीवन करपाची शक्ती पदवी कोणूय मेलो जाल्यार जिवा करपाची शक्ती आसा ती म्हाकाणें आसा हें जीवन दिवपाचें जिवीत दिवपाची शक्ती म्हाकाणें आसा आनी कोणा कडेन ना हांवें काडलें जाल्यार तें जीवन तें जिवीत मनीस मेलो हांवें दिलें जाल्यार मनीस उठलो ताकाणें आसा तो मरोन फोंडान गेलो तेन्ना लागून ताणें इफेन्नाच्यो एमकणाच्यो चावयो घेतल्यो सैतानाच्या हातांतले काडून घेतल्यो जो सैतानान मन्नाचो अधिकार आपल्या कडेन दवरलेलो ते चावयो मनशाक रचल्या उपरांत आदामाक इवेक देवान पदवी दिल्ली एके भाशेन अधिकार दिल्लो ह्या संवसाराचेर संवसार तूं चलय हो संवसार हांव तुज्या हातान घालता हो अधिकार ही अधिकाराची चावी जेन्ना मनशान पातक केलें सैतानान आपल्या कडेन घेतली तांकाणें आसलो अधिकार सैतानाक मेवलो आनी तो राज करूंक लागलो तो रूल करूंक लागलो ह्या संवसाराचेर आनी आपूण एके भाशेन तो ह्या संवसाराचो अधिकारी जालो हो देव जालो हालेलुया आनी ह्या अधिकारान ताणें सगल्यांक लुटले चोर येता चोरूंक मारूंक फोडूंक इबाड करूंक आनी तो इबाड करूंक लागलो ही अधिकारी घेवन ही बेस्ट अधिकारी देवान मनशाक दिल्ली पातक नासलें तेन्ना
आनी ही अधिकारी घेवन सैतानान आतां रॉंग तो उजार करूंक लागलो. देवाचो पावर रॉंग उजार करूंक लागलो, डिस्ट्रॉय करूंक लागलो. देवान मनशाक दिलो अधिकार, ह्या संवसाराचेर राज कर, सगळें तुज्या हातान. जानवरां तुका हात लावचे ना, सरप तुका हात लावचे ना, घांस मारचे ना, सगळ्यांचेर तुका अधिकार. तूं सगळ्यांच्यान उंच, सगळ्यांचेर अधिकार तुका. वारें तुफान जळमळ कांयच येवचें ना, तुका उंच दवरला. सगळ्यांचेर अधिकार. तूं सांगता पळय इतलें जातलें. तूं कोणाचें नांव दवरता तें ताका नांव जातलें. सुकण्यांक, जानवरांक, मनजातीक सगळ्यांचें उंच ताका अधिकार. सैतानान ती चावी एके भशेन काडून घेतली आनी आपूण अधिकार हो घेवन, ती चावी घेवन, आपल्या कडल्यान दवरली चावी अधिकाराची, आनी आपल्याक जाय पळय तशें तो करूंक लागलो. हे संवसाराचेर डिस्ट्रॉय करूंक, मारूंक, इबाड करूंक. देवाचो पावर रॉंग उजार करूंक लागलो. चोर येता चोरूंक, मारूंक, फोडूंक, इबाड करूंक. देखून जेजू आयलो ह्या संवसारान. कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 1 verse 8 I believe. 1 John 1:8 somewhere I believe, or John 3:8 something. Okay. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. ह्या कारणाक देवाचो पूत आयलो. ह्या कारणाक देवाचो पूत आयलो की ह्या सैतानाचे राजवटी, अधिकारी, सैतानाची पदवी मोडूंक, सैताना हारावंक पातका उद्देशी ताणें मनशांक हारायल्ले. For this purpose the Son of God was manifested, came to destroy the works of the devil. आतां जो डिस्ट्रॉय करतालो मनशाक, मनशाची हेल्थ, मनशाचे फायनान्स, मनशाचे प्रॉपर्टी, फॅमिली, घराबे, सैतान डिस्ट्रॉय करतालो तो डिस्ट्रॉयर. आनी ताका ताणें डिस्ट्रॉय केलो, खुर्सागेर हारायलो, ताचो पावर मोडलो आनी यमकोणान गेलो. आनी ती चावयो ताणें पोत्तून हाडल्यो. देंवतराच्या हातांतले घेवन तो अधिकार देंवतरांक घेतलेलो, आदामाक पडलो, तो जेजून पोत्तून घेतलो ती चावी आनी मनशाच्या हातांत घातली, आपोस्तलांक दिली. म्हटलें हांव तुमकां अधिकार दितां विचवांचेर, सर्पांचेर, भुतांचेर, सगळ्यांचेर, वायटाचेर, आनी तुमकां कांयच वायट जायचें ना. ही चावी पोत्तून मनशाक दिली, हो अधिकार पोत्तून मनशाक दिलो. देखून आयज जेजूच्या नामांक आमी उजार करता आसतना जेजूचें नांव, हो अधिकार आमी उजार करता आसतना सैतानाच्या मुखार सैतान हालता आनी भियेता आनी दाव मारता, भायर सरता, दुयेंसां पेकवता. हो अधिकार मनशाक पोत्तून दिलो जेजूच्या नांवान पेकूंक, ब्लेस करूंक घराबे. हालेलुया. अशें कितले घराबे आसा आयज कश्टांनी, त्रासांनी आसा, आनी ह्या बापाची खबर आमी तांकां सांगली जाल्यार तांकां डिलिव्हरन्स जातलें. ह्या विकान हांव कोणाच्या घरान गेल्लो काणकोण, आनी कितलेच वस्तू ते घरान घडटा एके भशेन. फर्स्ट टायम इतलें हांवें आयकला असली वस्तू, फर्स्ट टायम आयकला आमच्या गोंयच्या शारान, आमच्या गोंयच्या ह्या वाटकुल्या गांवांत, सुंदर गांवांत असली वस्तू जाता म्हूण हांवें फर्स्ट टायम आयकला. कोणाच्या घरान गेलो प्रे करपाक, त्या घरान ऑटोमॅटीक लायटी कट जाता, वायर कट जाता. जितले पावट इलेक्ट्रिशियन हाडटा ती 2-2 दिसांनी, 4-4 दिसांनी जायत आसता, कट जाता. कॅमेराचे वायर कट जाता, गाडयेचे वायर कट जाता, मोबायलाची सिम कार्ड नान जाता मोबायलान आसलेली. आनी उदकाचे सिंटॅक्सान टांकयेन आसता, उदकाचे टांकयेन तांचे सिम कार्ड आसता. एकूच न्हू, कितले पावट मोबायलाचे सिम कार्ड नान जाता. तातूंत एक चेडो आहा 14 वर्सां, तो सांगतालो एक दिसा म्हणटा त्या घरान, म्हणटा आपणें वाज आपल्या दोड्या मुखार, वाज फुलांचो वाज आसता पळय तो वाज, हालेलुया, ऑटोमॅटीक वाऱ्याचेर सुर्र करून मुखार वचोन हालेलुया, मुखार वचोन पावलो. वाऱ्याचेर सारको चलोन वचोन मुखार कोणें दवरलेले भशेन जालें म्हणटा. हालेलुया. ताच्या दोड्या मुखार वाज सारको उडोन वचोन मुखार दवरलो. जायते स्पिरीट आहा घरान, भुतां आसा, मारगांव. आतां त्या काणकोण तशें जाता, देखून ती मारगांव तेणी फ्लॅट घेतले म्हणटा. मारगांव फ्लॅटान वचता, थिंगाय लायटी कट जाता आनी असले आजनेरे जाता.
एक दिसा ताचो मोबायल मारगांव फ्लॅटान तावन नाच जालो. ते सोदता नाच मोबायल. दुसरे दिसा काणकोण ती वचत जाल्यार त्या घरांत तो मोबायल गेटीक लामता. असले वस्तू जायते हांवें चड आयकोना सांग जायते आहले जाणां सांगपाक. हालेलुया. असले वस्तू जाता त्या घरांत जायत्यो आजनेरी. बुकां भुरग्यांची बॅगांतली नान जाता. बॅग ना जाता, बुकांच ना जाता. बॅग आसता, बुकां ना जाता. रातचे बुकां घेवन ते न्हिदपाक लागले. चादरां पोंदाक घालून, बेडशीटां पोंदाक घालून, तरी बुकां ना जाता, नोटबूक ना जाता. आतां ती बायल भुरग्यांची एग्जामीची हॉल टिकेट हातीनूच घेवन भोंवता ह्यांचांनी. ती आनी ना जायत म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. भुरग्यांची एग्जामीची टिकेट ती हातीनूय घेवन सोडीत ना. जायते फावटी बुकां नान जाता, मोबायल नान जाता, लायट काट जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज जायतो लोक त्रासान आसा. आनी आयज आमी जेजूच्या नांवान वचोन ती अधिकारी उजार केल्या ते गराबे फ्री जातले जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हें जिवीत तांकां मेळोंक लागतलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. नोटबूक आनी अशें नान जाता. चादरां पोंदा लावन तेणें घालून दवरले बॅडीन घेवन. हालेलुया. एक हातींतलो बूक ना जालो. तो भुरगो शिंकतालो दिसता. हातींतलो बुकूच ना जालो. जायते आजनेरी. आनी जेजूच्या नांवान आमी गेले जाल्यार ते गराबे फ्री जातले, डिलिव्हर जातले, ते ब्लेस जातले, ते गराबे वयस जातले. आनी जेजूचो अधिकार येयल्या उपरांत देवत्राचो अधिकार काबाजान येतलो, डिस्ट्रॉय जातलो. फॉर दीस पर्पज द सन ऑफ गॉड वॉज मॅनिफेस्टेड that he might destroy the works of the devil. ताडयो मारून देवाकार. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. हांव ते पुनर्जीवन कोण आनी जिवीत. मेल्लें जितो करतलो तो हांव. जिवीत दितलो पळय तो हांव. He who believes in me, though he may die, he shall live. जो म्हजेर सोत मानता, विश्वास दवरता, तो मेलो लागून जाल्यार तो जियेतलो. सोत मानता पळय तो जेजूचेर, मेलो लागून जाल्यार जियेतलो. तुमकां एक फुडार आसा जो केन्ना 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 काबार जावचो ना. केन्ना काबार जावचो ना. तुमकां एक फुडार आसा. तुमकां एक जीवन आसा, एक लायफ आसा. असलें लायफ हे संवसाराचें न्हय, पूण उसलें सर्गीचें, जें केन्ना काबार जायना, केन्ना सोंपना. तसलें तुमकां जेजून तयार करून दवरलेलें आसा. हालेलुया. जेजूचेर सोत मानतलो मनीस मेलो लागून जाल्यार परतून उठतलो, हो जिवो जातलो. सासणाचें सासणीक ताका जिवीत मेवतलें स्वर्गार. केन्नाच काबार जायना तसलें जिवीत तुका जेजू दिता स्वर्गार. जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक जितो करतलो आनी जिवीत दितलो तो हांवूच. आनी म्हजेर विश्वास दवरता तो मनीस मेलो लागून जाल्यार तो जियेतलो, तो परतून जियेतलो. आत्मीक जिवीत जियेतलो, आत्म्याचें जिवीत जियेतलो, जेका केन्नाच एंड ना, जे केन्नाच काबार जायना, सोंपना. तसलें जिवीत जेजू दिता. हालेलुया. आनी ह्या जिविताची सगळ्यांक गरज. दुडवांनी मेवना तें. हालेलुया. एका मिनिस्टरा कोणेन वा कोणा कोणें खंयच ना तें विकतें मेवना शॉपार. जेजू कोणें आयलो, तुवें ताका मानून घेतलो, तो तुजें मरण बदलता आनी तुका जिवीत घालता. हालेलुया. देखून तो मेलो आमकां सगळ्यांक जिवीत दितलो म्हूण.
आयज ताचेर विस्वास दवर. देखून तो म्हणटा, कम टू मी ऑल हू आर वेरी एंड हेवी लेडन, आय विल गिव यू रेस्ट. तुम्ही सगळी कोस कोत्तात, व्हड बार घेवन आसा ती म्हजे कडेन यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो, शांती दितलो म्हणटा जेजू. हालेलुया. And whoever lives and believe in me shall never die. आनी जो जियेता आनी म्हजेर स्वत मानता तो केन्नाच मोचचो ना. हालेलुया. आमी केन्नाच मोचचे ना. ही कूड मेली जाल्यारूय आमी आसतलीं, जियेतलीं. जेजू सांगाता आनी जियेतलीं. आमेन. जेजू कोणें जिवो केलो? जेजू कोणा भाशेन कसो म्हण जितो जालो? ताका पवित्र आत्म्यान जितो केलो. हो पवित्र आत्मो कोण? देव म्हटल्यार आत्मो, आनी ताका बसतल्यांनी आत्म्यान आनी स्वतान बजूंक जाय. देव म्हटल्यार आत्मो, आनी ह्या आत्म्यान, ह्या देवान ताका जिवोन केलो. हालेलुया. Who raised Jesus from the dead? Romans chapter 8 verse 11. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead, who raised Jesus from the dead, who raised Jesus from the dead, Bible says, but if the spirit of him who raised Jesus from the dead, म्हळ्यार देवाच्या आत्म्यान, देवान ताका, देव म्हणले आत्मो, देवान ह्या आत्म्यान जेजूक मेदल्यांतलो जिवन केलो. आनी हो आत्मो जरी तर तुमच्या भितर आसा जाल्यार, हालेलुया, जो तुमच्या भितर जियेता. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, हो देवाचो आत्मो जो तुमच्या भितर रावता, ज्या आत्म्यान जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवन केलो, आनी हो आत्मो जरी तो तुमच्या भितर रावता जाल्यार, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. हालेलुया. जाणे जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवन केलो म्हणजे देवाच्या आत्म्यान. जेजूची कूड थिंगा फोंडान आसली, जेजूची कूड 3 दीस लागून आसली, फोंडान आसलो जेजू न्हिदलेलो. देवाचो आत्मो तिसऱ्या दिसा, हो पवित्र आत्मो, हो खुद देव ते फोंडान येता, तो उजवाड येता, जेजू भितर सोदता. तो देवाचो आत्मो, ऑलमायटी गॉड, द स्पिरीट ऑफ ट्रूथ, द स्पिरीट ऑफ गॉड, जेजूच्या भितर सोदता तेच कुडीन. हालेलुया. जेजूची कूड ती नासली, तोच देव आसलो, तोच आत्मो आसलो, तोच देव आसलो, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, एक आत्मो तो, एक देव तो. पूण ही कूड ताची सोडली एके भाशेन. कूड थिंगा आसली, पूण ती कूड आत्म्यान सोडले. जेजूच्या भितर आसलो, ताणें मिलाग्र केल्ले जेजून, पवित्र आत्म्या उदेशी जेजून मिलाग्र केली. ती कूड ताणें घेतली संवसाराची एके भाशेन. ती कूड फोंडान आसली, पूण आत्मो गेलो, कैद्यांक प्रीच केलें, तोच देवाचो आत्मो तो. आनी तिसऱ्या दिसा तो आत्मो त्या आत्म्यान पोत्तून येवन ते कुडीक जितो गेलो. कुडीन जेजू वसोंक शकना आसलो हेंपणान भितर, जमनी भितर, मेल्ल्यांक कैद्यांक प्रीच करपाक कूड घेवन वसोंक जायना आसलो, पूण आत्म्यान गेल्लो. तो आत्मो घेवन तो आत्मो तिसऱ्या दिसा पोत्तून येता आनी आपली कूड जिवी कोत्ता. देव ताका जितो कोत्ता, पवित्र आत्मा ताका उठयता. देखून जेजू म्हणटा, कोण म्हजो जीव काडिना, हांव म्हजो जीव दितां. आनी म्हजो जीव दिवंकूय आनी पोत्तूनय घेवंक देवान, म्हज्या बापान म्हाका अधिकार दिला, म्हाका पदवी दिला. कोण म्हजो जीव काडिना, पूण हांव म्हजेच कुशेन तो जीव दितां. हालेलुया. जीव दिवंकूय आनी तो पोत्तून घेवंकूय म्हाका म्हज्या बापान अधिकार दिला. Praise the Lord. Willingly he died. Willingly he offered himself to crucified. ताच्याने आपली पदवी उजार करून ताका अशें उडोवं येताले, पूण ताणें ना, खुद आपल्याक तांकां दिलो.
हालेलुया. पोत्तून आपण उठतलो म्हण तिसऱ्या दिसा ताणें मरणाक हारयलें. आनी हो जरी तर आत्मो, ज्या आत्म्यान, देवाच्या आत्म्यान ही मिस्ट्री आमकां समजचे ना. ह्या आत्म्यान मेल्ल्यांतलो जिवंत केलो. ह्या आत्म्यान मेल्ल्यांतलो जेजूक जितो केलो. तो आत्मो आयज आमच्या भितर रावता जाल्यार जाणें जेजूक जितो केला तोच आत्मो आमच्याय कुडींक हालेलुया जिवीत दितलो. तोच आत्मो आमच्याय कुडींक जिवीत दितलो. आयज तुजी ही कुडवीक डायबिटी हा कुडीन, ह्या रोगतान डायबिटी हा, प्रेशर आसा, हार्ट डिजीज आसा, ब्लॉक्स आसा, कसली कसली दुयेंसां आसा. पूण हो आत्मो, पवित्र आत्मो, हो पवित्र आत्मो आमचे कुडींक वतली. आनी फ्लायट जावन आसा कितें? पवित्र आत्मो. ही पवित्र आत्मो आमकां कित्याक दिला? तो पवित्र आत्मो आमकां दिला. इज वेटिंग फॉर दॅट डे. हें जिवीत आमी जेवन सोंपतलें एक दिसा. पूण जिवी आसा पळय ती, जेजू येता त्या दिसा हो पवित्र आत्मो ताका पाटायन्स करून एका सेकंडान नवी कोत्तलो एक कुडीक. तेन्ना डायबिटी आसचें ना, तेन्ना तुज्या हार्टान ब्लॉक्स आसचे ना, तेन्ना तुका मेंटल प्रॉब्लेम आसचे ना, त्या दिसा तुका फॉगेटफूल आसचें ना. तूं कातोर मेदार दोत्ता सोदता किचनान. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तूं ब्रश दोत्ता तुजो खंय वॉशरुमान, ब्रश रुमान, आनी तूं सोदता बेडरुमान. ही तकली सारकी चलोना. पूण ज्या दिसा ह्या कुडीन प्रेशर आहा, ब्लड प्रेशर आसा, कितें फॉगेटफुलनेस आहा, न्हीद पडना, टेन्शन आहा, हालेलुया, हो पवित्र आत्मा आमचे कुडीन रावता. इज वेटिंग अपॉन त्या दिसाक जेन्ना जेजू येतलो रे येतलो. तुरतुरी वाजतली. हो पवित्र आत्मा त्या दिसा एक कुडीक नवो करतलो आनी घेवन येतलो स्वर्गाक. हालेलुया. ती फ्लायट वेतली. ती फ्लायट वेतली त्या दिसा. हालेलुया. तुज्या आवयच्यान, बापायच्यान, शेजाऱ्याच्यान, सोयऱ्याच्यान जे तुका त्रास करता, जेजूक म्हणटा देखून ताका ती फ्लायट आडोवंक जावचें ना. ती आडोवंक जावचें ना. ती वेतली. ती वेतली मूस. आनी तूं मेवचो ना. आनी तुमी मेवचे ना. तुमी आनी मेवचे ना. कित्याक जेजून आपलें रगत व्हारून तुमकां विकतींक घेतला म्हण तुमी नकोय. बायबल सांगता ताणें आपलें रगत व्हारून तुमकां विकतींक घेतला देखून तुमी तुमची न्हय, तुमी देवाचें मंदीर, ताणें तुमकां देवाचें मंदीर केलां म्हणून तुमी नकोय. ताचो आत्मो तुमचे भितर जियेता म्हणून तुमी नकोय. हालेलुया. हो आत्मो तुमच्या भितर जियेता म्हूण तुमी नकोय. हो आत्मो तुमकां रावता घेवन वचोंक. तो तुमच्या भितर, तुमच्या मदें तो आपलो आत्मो धाडून दिता आनी आमच्या मदें मिलाग्री करता. हे आत्म्याक देवान धाडून दिलो, जेजूचेर आयलो आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवन केलो. हो आत्मो तो धाडटलो आनी आमकां बदलतलो. हो आत्मो आयज आमचे भितर आहा पळय तो काम करीत आसा. भितरल्या भितर आमकां रिपेर करीत आसा. भितरल्या भितर आमकां आमची कूड तो नवी करीत आसा, सर्गेची करीत आसा. तो एक कॉन्ट्रॅक्टर कसो भितरल्या भितर काम चलता ताचें. हालेलुया. भितरल्या भितर सर्गीचें काम चलता. आमी संवसारान जियेता पूण सर्गीचें काम चलता आमचे भितर. तो पवित्र आत्मा भितर रावन इतलीं वर्सां बेश्टो रावना. तो पवित्र आत्मा भितरल्या भितर रावन कितें तरी कोत्ता. सर्गीचें आमकां हाडून घालता. सर्गीचें हाडून घालता. ज्या दिसा जेजू येतलो पळय तेन्ना तें घर कंप्लीट जातलें. तें वयतलें. जें वयतलें तें काम चालू आसा ताचे भितरले भितर. सर्गीची कूड आमकां करीत आसता. तो आत्मो सर्गीची कूड करीत आसता.
Praise the Lord. Therefore, he who supplies the Spirit and works miracles among you, देव आपलो आत्मा धाडून दिवन आमच्या मध्ये मिलाग्री करता. Philippians 3 verse 10, that you or I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, been conformed to his death, that you may know, that I may know him and the power of his resurrection. तुवें आनी हांवें वळखुची गरज आसा ताचे कश्ट, ताचे कश्टाचें मरण, ताच्या कश्टाच्या मरणाची आमी वळख घेवची गरज आसा. आमी ताका संपूर्णयेन वळखुपाची गरज आसा. जाणा आमी जेजू क्रुसार मेला म्हणून, इतलेंच पुरो न्हय, दर एका दिसाक ताच्या कश्टांनी आमी भागीदार जावंक जाय. ताच्या कश्टांनी आमी एकवट जोडूंक जाय. ताच्या कश्टांक आमी दर एका दिसा वयर उबारूंक जाय. वर्साक एक दिसा आमी रावंक उपकारना. हालेलुया. 40 दीस करूंक आमचें मनूंक एक धरम करूंक तो दर एका दिसाक आमी जेजूक वळखूंक जाय म्हणटा. दॅट आय मे नो हिम, that I and you may know him and the power of his resurrection. दर एका दिसाक आनीक ओळखयात. बायबल आमी वॉल्तराचेर दवरल्यार आनी ताका दूल पडल्यार आमी ताका वळखूंक पावचे ना. क्रिस्तांव नांव बेश्टें टायटल दिल्यार जावचें ना. आमी क्रिस्तांव. बायबल उक्तोच करूंक ना केन्ना. बायबल केन्ना वाचोंकूच ना. तो वॉल्तराचेर दवरलेलो थिंगाच आहा. एक दिसा वर्साक पाद्री गॉड ब्लेस करूंक येता पळय तेन्ना काडटले आमी. दर एका दिसाक ताका आनीक ओळखूंक जाय आनी ताची पदवी ओळखूंक जाय. आनी जेन्ना ताका आमी ओळखूंक पावतलीं ताच्या हातान हात घालून चलोवंक पावतलीं. आनी तेन्ना आमच्या जिवितांनी मिलाग्र्यो दिश्टी पडटल्यो. हालेलुया. देवाचो व्हडतो हात तुजेर आसतलो. तुजी व्हडतीं कामां जावंक लागतलीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. That you may know him and the power of his resurrection. ताची पुनर्जीवनपणाची शक्ती ओळखूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हे कश्ट आसतले, हे मरण आसतलें आमकां, पण जे मरतले जेजू खातीर ताका जिवीत आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आबेलचो जीव काडलो. कोणें केन्ना जीव काडलो. तो बरो मनीस आसलो. बऱ्या मनशांक त्रास आसतले. बऱ्या मनशांक मरण आसतलें. बऱ्या मनशांक त्रास आसतले. वायट मनशांक न्हय. तूं बरें करता तुका त्रास आसतले. तुका मरण आसतलें. तुका त्रास आसतले. आबेल बरो आसलो. केन बरो नासलो. केनान आनी आबेलानूय ऑफरींग आपले देवाक भेटयलें. केनान वायट मनान भेटयलें. आबेलान बरें मनान भेटयलें. आबेल देवाच्या नदरेक बरो आसलो. देवाक मानवलो. ताचें ऑफरींग देवाक तो मानवलो. पूण वायट मनीस उरलो. बरो मनीस मरून गेलो. आबेल मेलो. केनान आपल्या भावाक मारलो. होय की ना. केनान आपल्या भावाचो मर्डर केलो. बरे मनीस वयतले. बऱ्या मनशांक आसतले त्रास, पूण ताका सासणीक जिवीत आसतलें. वायट मनीस ह्या संवसारान आसतले. चड दीस काडटले घोडे. बरे मनीस. वाय बॅड थिंग्स हॅपन फॉर गूड पीपल. बऱ्या मनशांक वायट कित्याक जाता. जातलें कित्याक तुका तो वायट तयार करता. तूं आनी हिंगा रावनाका, तूंच यो म्हूण. जेजू बरो आसलो. जेजूक मारलो. ताचें लायफ शॉर्ट केलें. मोठमें जालें. होय की ना. जेजून कोणाचें वायट केलें. कोणाचें वायट करूंक ना. बऱ्या मनशाचें वायट जातलें. बरे मनीस थोडे घोडे जिवीत जियेतले. आबेल बरो आसलो. मानवलो. जेजू बालतेम घेता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो. पारवेच्या रुपान पवित्र आत्मा आयलो आनी जेजूचेर बसलो. आनी स्वर्गार तावन एक आवाज जालो. वो म्हजो पूत चड आपुरबायेचो. ताचेर आसा म्हजें सगळें दादोसपण. होय की ना.
हो म्हजो पूत चड आपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें सगळें दादोसपण. देव एकदम खुशाल आनी प्रसन्न आसलो जेजू कडेन. ताच्या तरी आसतना ताचें जिवीत मोठवें जालें. प्रेज द लॉर्ड. आबेल बरो मनीस आसलो. केनान आपल्याच भावान ताचो जीव काडलो, मर्डर केलो. केन बरो मनीस मरोन गेलो, वायट मनीस उरलो संवसारान. आयज तुका कितें वायट आसा वो तुका वायट कोण कोत्ता जाणा जाया, तुका फुडार आसा, तुमकां फुडार आसा, तुमचें बरें जावचें आसा. ह्या संवसारान न्हू जायत मुखार तुमकां मेवतलें, तुमकां स्वर्गार बरें मेवतलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. बऱ्या मनशांक वायट जाता, बऱ्या मनशांचें वायट जातलें. ह्या संवसारान वायट जावं दी, पण तुमकां उंच बरें आसतलें. ताळयो मारून देवाक आर्गां दिली. जेजू जिवन जालो पळय, ताचे एविडन्स आयज जायत्या मनशांक जायत्यांक आसा. प्रेज द लॉर्ड. दिनाकरन तुमी आयकला, कितलेच फावट दिनाकरन, डिजियस दिनाकरन हो एक महान मनीस ह्या भारत देशाचो जिजस कॉल मिनिस्ट्री तुमी जाणा आसतलीं. कितले फावट जेजू ताका कडेन येवन बसोन उलयतालो. 1 वर 2 वर 3 वरां जेजू ताका कडेन बसोन उलयतालो ताच्या सोपाचेर. आतां हाटी थोडीं वर्सां जालीं हो मेला. चेन्नय ताची व्हडली एक चर्च आसा, जिजस कॉल. तुमी जाणा कितल्यां जाणा आसतलीं तुमी तुमच्या घरांनी लागून. डिजियस दिनाकरन जेजू ताका कडेन येवन उलयतालो. फाटीं आमकां जायतीं वर्सां वचपाची गरज ना. या पळय आतां ह्याच तेंपार 10 वर्सां जालीं आतां डिजियस दिनाकरन मेला आसतलो घडये. हांव नको सारको टायम, कितलीं वर्सां जालीं पळय ती. जेजू आयज लागून येवन मनशा कडेन उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबय गेलो थोडीं वर्सां फाटीं. एक दिल कुमार म्हूण देवाचो व्हडलो मनीस, तो आमकां सांगतालो कोणा भाशेन. ताजी एक गोंय आसा. जेजू कोणा भाशेन ताच्या रुमान आयलो, रुमान एक उजवाड जालो. हालेलुया. ह्या मनशाचें लायफ चेंज जालें. हो मनीस जायतो सोरो पियेतालो, नायट क्लबान गिटार वाजयतालो आनी हे भाशेन तो हाका जायतीं दुयेंसां आसलीं. एक दिसा न्हिदलेलो आसतना रुमान ताच्या जेजू दिश्टी पडटा. ताका एक उजवाड दिश्टी पडटा आनी उजवाडान ताका जेजू दिश्टी पडटा. हालेलुया. ताका जेजू उलयता आनी ताका सांगता, आयच्यान तुजें लायफ चेंज जातलें, तूं नवो जातलो आनी तुका आपूण उजार करतलो आख्ख्या संवसाराक. ह्या मनशाक मेळोंक आमकां एक संदी मेवली. तो जेजू पळयना फुडें ताणें उजवाड पडोवंक जावना, सोमतो डिमीर पडटा. जेजू ताका सांगता, आयच्यान तुका हांव बरो करता. सगळीं हांगा आहलीं दुयेंसां ताच्या नांद जाता आनी तो बरो जाता. अशें सामार मनीस जाले ताणें जेजूक पळयला. 2000 फाटीं आमकां वचपाची गरज ना. 2000 फाटीं जेजू जिवन जालो. आपल्या शिसांक ताणें भेट दिली. ताणें पयलें 40 दीस ताच्या मदें रावलो आनी स्वर्गार गेलो. पण आयज 2000 वर्सां ताणें जायत्या जाणांक आपली भेट दिल्ली आसा. जायत्यांनी जेजूक पळयल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. साधू सुंदर सिंग, हांव सदांच सांगता, तुमी आयकलां म्हज्या तोंडांतल्यान कितलेच फावट. साधू सुंदर सिंग एक ब्राह्मण, एक पंडीत, एक साधू आसलो. तो हेट करतालो जेजू म्हटल्यार. आनीक वेळ वचता ताच्या जिवितान हे भशेन येता. तो आपल्या लायफाक फेडअप जाता आनी एक ट्रेनीच्या रस्त्याक वचोन तो जीव दिवंक सोदतालो, न्हिदपाक सोदतालो. त्या वेळार त्या रातीक त्या दिसा तो मागणें करता. साधू मागणें करता, कोण देव आहले यो म्हूण. सगळें देवाक उलो मारता. देव जाका तो पुजा करतालो कोण येना. उठोन वचपाचो आसलो ट्रेनीच्या रस्त्याक न्हिदपाक. त्या वेळार त्या रुमान उजवाड जाता आनी उजवाडान भोंवता तो रूम. ताका जेजू दिश्टी पडटा. जेजू ताका कडेन उलयता आनी म्हणटा, तुवें म्हटलें कोणूच तरी देव आसा. सगल्यांक उलो मारून मारून पयलो, कोणूच येवंक ना. ताणें म्हटलें, आतां कोण तरी आसा देव, देव आसा कोण तरी जाल्यार यो आनी म्हाका मेव, नांव मोत्ता. त्या वेळार रूम उजवाडान भोंवता.
जेजू दिश्टी पडटा आनी म्हणटा हांव तो देव. तुवें म्हटलें कोण देव आसा जाल्यार यो, आपूण आसा देखून आयलो. हालेलुया. ताचें लायफ चेंज जालें. ताणें जेजूक प्रीच केलो सगल्याक वचत पळय थिंगा ताबेत. हालेलुया. टिबेट हालेलुया. हिमालया जायत्या गांवांनी भोंवतालो तो. जायती मिलाग्र त्या जिवितांत. आयज लागून ताका लागून पंजाब आयज आमी पळयता व्हडले व्हडले प्रिचर जाल्ले आहात ताका लागून. कित्याक आख्ख्या गांवचो लोक आनी सगळे लोक जाण ते तोंटें चलपाक जायना, व्हिलचॅराचेर आसलें. म्हणून जेजू ताच्या फुड्यान येता आनी ताका सांगता बाये उठ आनी चल. सोमतें उठोन चलोंक लागता. आनी वचोन सगळे गांवभर जेजूचें नांव तें परगट कोत्ता. आनी जेजू म्हळ्यार तुमी जाणा, जेजू म्हटल्यार मुस्लीम देव म्हण सोत मानिना ताका. हालेलुया. तें जेजू देव म्हण सगळ्यांक प्रीच करूंक लागता. ताची फामील तेजेर येता, मारूंक ताका सोदताले. गांवचो लोक सगळो अजाप जाता. हें आनी कशें इतलीं वर्सां आमी जाणा, इतलीं वर्सां हें व्हिलचॅराचेर आसलें, क्रिपल, तें कशें चलता काय म्हूण फामील लोक ताची अजाप जाता. पूण जेजूक मानपाक तयार ना जाता. ताका मारूंक सोदता जितें. ते म्हणटा विचारता ताका सगळे वचप बी कोणें तुका बरें केलें, आमी जाणा तुका इतलीं वर्सां वडकता, तूं लोंगडें तोंटें. ते म्हणटा ईसा मसीह ने मुझे अच्छा किया. यीशु मसीह मेरे पास आया, जीसस मेरे पास आया, मेरे को उठाया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेजू जितो आसा. जेजू जितो आसा. देखून ह्या मुस्लिमांक कळोंक जाय जेजू एक प्रॉफेट न्हू, जेजू एक देव जावन आसा. जेजू मनशांक उठयता, मनशांक जिबीत दिता. तें वचत थिंगा मागीर जेजू देव म्हण तें सांगूंक लागलें. ताका मारपाक सोदताले ताची फामील लागून. मुस्लिमांय वचून जेजूक देव मानव म्हणल्यार तुका उडयता ते. तूं आनी तुजी आवय मारतलो, तुका बापूय मारतलो, भावूच मारतलो. हालेलुया. पण ताणें जेजून केल्लें ताणें बंद करूंक ना, तें सांगत गेलें मुखार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितले मेल्ले लागून आयज जिते जाल्ले आहा आमच्या भारत देशाक लागून, भायल्या गांवांक लागून. म्हाजो एकटो हांव वडकतालो एकटो पास्टराक. हांव जायते फावटी उलयला फोनाचेर. म्हजेर जाणें जायते फावटी मागणें केला. बेंगलोरचो जाणें प्रे करून मागणें करून सुमार 20 जाणां मेल्ले जिते गेल्ले आसा. 20 मनीस जिते जाल्ले आहा. कोणें मेलो तो मागणें केलें, मनीस उठ्ठा. मेल्लो मनीस उठ्ठा, मेल्लो जितो जाता. अशें मागणें करून 20 मनीस तरी कितें जाल्ले आसा, जिवे जाल्ले आसा ताच्या मागण्यान. ही पुनर्जीवनपणाची शक्ती आनी पदवी आयज लागून तो मनशाक दिता. ही तुमकां मेळोंक शकता तुमी मागत जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. तुमी जाणा पास्टर क्रिस आयकला तुमी, तो बूक बरयता राफसडी म्हणून. त्या राफसडी बूक कोण जायते लोक वाचता. राफसडी बूक, ताची बूक मॅगझीन. एक दिसा हें भशेन जाल्लें, कोण एकटें मनीस मेल्लो आनी मेला पळय थिंगासर कोण तरी एक बावडती मनीस तें मॅगझीन घेता, राफसडी घेता आनी वाचता. राफसडी वाचता आसतना तो मेल्लो मनीस उठ्ठा आनी बसता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मेल्लो मनीस जितो जाता. तो बूक वाचता आसतना पास्टर क्रिसाचो राफसडी. ही पदवी आसा देवाच्या उतराक, देवाच्या उतर पावता थिंगा मिलाग्र जाता. त्या कानाचेर पडोंक जाय. देखून देवाचें उतर कानाचेर पडोंक जाय आनी पडटा तेन्ना मिलाग्र जाता. हालेलुया. Faith comes by hearing and the hearing the word of God. And when faith comes, a miracle comes. Miracles happens. बावाट उतर आयकोन बावाट येता आनी बावाट येयल्या उपरांत मिलाग्र जावंक लागता. राफसडी वाचतालो हें करून तो मॅगझीन, तो बूक आहा पळय तो वाचता आसतना मेल्ली कडी घोडेन मेल्ली कोण उठोन उठ्ठा, पोत्तून जितो जाता. त्या उतराक पदवी आसा. बायबल म्हणल्यार एक जिवें उतर. तो बायबल म्हणल्यार देवाचो आत्मो आनी तो देव आत्मो धाडून आमच्या मदें मिलाग्रे कोत्ता. ताडयो मारून देवाक हार दिवया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. हांव मागता दुनिया ही पुनर्जीवनपणाची शक्ती सगळ्यांच्या
हांगाचेर आयज देंवो दी देवा. Lift up your hand wherever you are. Even your home, those who will watch me on YouTube, I bless you. देवा हांव मागता पुनर्जीवनपणाची शक्ती एक एकल्याचे देंवन येवं दी देवा. Hallelujah. I pray your power of resurrection to come upon your people, my God, my God. I pray your healing to come upon them because you rose from the dead, my God, and your power is available, my God. Your healing is available, my God. In the name of Jesus Christ, every sickness will die, every pain will die, every problem will go, vanish in Jesus' mighty name. Every crippling power I break, every power of death I break, every defeating power I break, every curse I break, every disappointment, every failure, every bondage, sorcery, black magic, I break through the power of blood of Jesus, power of the Spirit of God. Hallelujah. Rabo sekamonde rebala shikadi andaraba. May the power of God come upon every one of you. May the power of resurrection come upon every one of you. Everyone will receive your healing. Everyone will receive your miracle in Jesus' name. You're in your homes. I command right now healing upon you. I speak blessing upon you. I speak deliverance, salvation in Jesus' name, my God, through the power of blood of Jesus. Hallelujah. Rabo shekana manderi andarabanda rabanda rabanda. Wherever you have pain, wherever you have infirmity, keep your hand over there. तुका जंय सो दुख आसा थिंगा हात दवर दोळ्याचेर, तुजे तकलेचेर, कानांक प्रॉब्लेम आसा, गवंडेक प्रॉब्लेम आसा, back problem, wherever you have problem, keep your hand over there and you'll receive healing. The power of the resurrection of Jesus Christ, power of my living God, in the name of Jesus. Sharaborada. तुमचो हात धरा. ज्या जाग्यार तुका प्रॉब्लेम आसा, तुका दूख आसा, ज्या जाग्यार तुका कितें दूख आसा, ह्या वेळार देव हात लायतलो, ह्या वेळार देव तुका पिकयतलो. तुमच्या घरांनी लागून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान द पॉवर ऑफ रेजरेक्शन, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची शक्ती तुमचेर देंवन येवं दी. ह्या वेळार अनॉइंटिंग तुमचेर देंवन येवं दी. An anointing of God hit you right now in the name of Jesus Christ, by the power of the Holy Spirit, by the power of the Holy Spirit, my God.